Hello everyone, welcome back to my channel. आज जायते पण हा न्यू रेसिपी घालता विच इज बटर गार्लिक सी ब्रीम आणि हे पावटी तुमकां लायव्ह रिव्यूजूय पळोवंक मेवतले. सो हांवें फ्रेश सी ब्रीम हाडलें कट करून आणि क्लीन करून. सो आमी आतां तेका 3 कट्स घालया ईच सायड सो दॅट द मॅरिनेशन बरें उरपा आनी तेका बरो फ्लेवर येवपा. हांवें अशें करून ते कट केले आनी आतां तेका मीठ लावया आनी एटलिस्ट एक 5 to 10 minutes दवरया कित्याक मातशें मीठ लावन दवरल्यार बरें. मॅरिनेशन पेस्ट करपाक आमी आतां डील लिव्स घेवया. हांव नको तुमी तुमच्या किचनान डील लिव्स यूज केले जाल्यार बट डील लिव्सान बरो फ्लेवर येता तांकां. अशें बारीक चॉप करून डील लिव्स बावलान घालपाचे. थोडी पासले घेवन बारीक चॉप करून त्या बावलान घालपाची. आतां आमी 500 grams बटर घालया कित्याक बटर घाल जाल्यार तितून आनी बरो ज्युसी आनी बटरी फ्लेवर येता. तुमकां जाय जाल्यार तुमी आनी एक्स्ट्रा दिवन घालपात बटर. आनी तें बरें क्रिमी जावपाक तितून आमी क्रीम चीज घालया एटलिस्ट 3 to 4 tablespoon. आनी बरो टँकी फ्लेवर येवपाक आमी एक फूल लेमन स्क्वीज करुया. तुमी चड लेमन घाल तितलो आनी बरो टेस्ट येता. लेमन घालता पळोवन आमच्या हापीत हांव आनी लेमन खावपाक. लेमना सोमते कांतार म्हणले. सिजनींग कंटिन्यू करुयात. स्पायस येवपाक मातशें तितून पेरी पेरी सिजनींग आनी चिली फ्लेक्स एड करपाचे. हांव आनी लेमन स्क्वीज करता कित्याक म्हाका टँगी लायक. तुमकां जाय जाल्यार तुमी एड करपा जाता, इट्स ऑप्शन. मागीर आमी इल्ली सॉल्ट घालपाची फॉर टेस्ट. बटर गार्लिक इज इनकम्प्लीट विदाउट गार्लिक. सो आतां एक होल गार्लिक स्मॅश करून बारीक चॉप करून ते बावलान घालपाचे. तुमकां बरो फ्रेश फ्लेवर जाय जाल्यार तुमी कोरिएंडर एड करपाचें फायनली चॉप करून. फायनली क्रश ब्लॅक पेपर स्प्रिंकल करपाचे. आतां तें सगळें बावलां आहा तें मिक्स करपाचें आनी तेजो बरो एक मॅरिनेशन पेस्ट करपाचो. आतां आमी तो पेस्ट नुस्त्या लावन बरो मॅरिनेट करपाचो सो दॅट तो बरो फ्लेवर लागपा. फॉयलान घालून फ्राय करपा जाय. सो आमी हाफ फॉयल घेयला आनी तेका बरें तेल स्प्रिंकल केलें तेजेर आनी मातशें रब केलां सो दॅट तें आमचें फीश पाकन जावपा तेका.
आतां तो फॉल करून फोल्ड करपाचो आनी बंद करपाचें सो दॅट तो फ्लेवर आनी आख्खो ज्यूस तितून भितर उरपा. Wrap this, you have to marinate this at least for 15 to 20 minutes, and after that you have to put this on the pan or you can bake this. But I will prefer to fry it on the pan. आता तें फ्राय करपा हांवें पॅन गरम केलें आनी तितून 4 to 5 tablespoon ऑयल घाल्लें. मागीर ते फीश आमी तितून फ्राय करपाचें एटलिस्ट 5 minutes each side. सायड बाय सायड हांवें म्हाजें मॉकटेल केलेलें गुआवा स्पायस म्हणून. फुगडी तेजी हांव रेसिपी घालतलो. स्टे ट्यून्ड. तें म्हणल्यार आमचें फीश रेडी जालें. बरो वास येयलो तेजो. फक्त हापी येयलें जाली काय म्हण विचारपा वासाचेरूच. ओय जालें. तूं हातोलें कितें तूं फीश हातोलें. फायनल रिवील गायज. सो हें कशें जालें तें आनी हांव तेजेर बरो लेमन स्क्वीज करतलो आनी तेंकां सगळ्यांक ट्राय करपाक दितलो आनी मागीर तेंची रिव्यूज घेतलो. पळोवया ती कितें सांगताय ती. चोय कितली ज्युसी गार्लिकी आनी बटरी आहा तें. कसं लागलाय. जोड बरे बरे अरे जोड बे रूम कशें लागता तुका. काम कर 200 रुपए दे और 50 रुपए काट ओवर एक्टिंग. तू मला गुड काय? सरदार हां पन्ना रुको जरा सबर करो. बरं लागतं मम्मीची. निकन तू गुड सरदार तू गुड पोय पोय हा तू हा कशें लागता. बरी हा यमी हा ओय यमी यमी. garlic infused lemon butter आणि spices ते सगळे. Thank you for watching guys. Don't forget to like, share and comment. उजो मग लागतं की